देवाचें उतर ह्या नियाळ माळान सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. महाविद्यालयांत आपलें फुडलें शिकप करपी एक तरणाटो रेलगाडयेंतल्यान इस्कोलाक वेतालो. ताचे मोदें एक जाणटे पिरायेचो मनीस हातान कोंत घेवन तेर्साचें मागणें करतालो तें पळोवंक मेळटा. हें सगळें तूं करताय तें तूं सोत मानताय म्हूण त्या तरणाट्यान विचार केलो. त्या भक्तिवंत मनशान भोय म्हूण जबाब दितोच तरणाट्याच्या तोंडार हांसो आयलो. व्हडे खात्रेन बरोवन हो शिकपी भुरगो ह्या भक्तिवंत मनशाक विज्ञानान केलोली उदारगत दाखोवन दिता. पुस्तकां वाचतोच आमचें मन वाडटा, आमकां संवसाराची वळख मेळटा. मागण्यान वेळ ओगडावचे परस नवीं पुस्तकां वाचून आमचें ज्ञान आनिकूय खोलावूंक जाता. ताचे उपरांत त्या तरणाट्यान जाणट्याक म्हणलें, तुका हीं पुस्तकां हांव पाठयतां, तुजें आद्रेस म्हाका दी. त्या देवभक्ती मनशान आपल्या बोल्सांतलें विजिटींग कार्ड त्या शिकपी तरणाट्याक दिलें. ताचेर अशें बरयलोलें आसलें, पॅरिशींतल्या विज्ञानीक संशोधनाचो वडील लुईस पाश्च. त्या भुरग्यान आपली मान सकला घातली आनी फुडें कांयच उलोवंक ना. रितें आयदण खूब आवाज करता, अर्दवट खबर आमकां फोणान घालता. धर्मीक वस्तूंक आमी संवसारी तागडेन जोखीन जाल्यार आमी फटवता. आमी जेवण करतोच कुडीक गोठाय मेळटा. जेवणाची शक्ती आमच्या दोळ्यांक दिसना खरी, पूण ती नासतना कूड मरोन वेता. मनशा जिवितान मनाचें समाधान भोव गरजेचें. शांतीन आनी देवा आशिर्वादान भरलेल्या जिवितांत बरे गूण उपजतात. वायटाक दुखाक फुडो करूंक शक्ती मेळटा, मनांत भरवासो वाडटा. तेर्साच्या मागण्याची वळख नासलोल्यांक आमी कॅथोलीक भाव वो भयण म्हणूंक जाता? तेर्साचें मागणें आमच्या धर्माचो एकदम लागशिलो संबंद जावन आसा. तो आमी कातोल्ल्यार आमचें धार्मीक जिवीत अदुरें जावंक पावतलें. पाप सायब लुईस पांचवो रोमाच्या जाग्यार बाविओडता सांगाता तेर्साचें मागणें करता. ओचोरयांनी 7 वेर ओतुम्बराचे 1571 वर्सा लेपांतोचें जैत इग्रोज मातेक फावो जालें आनी आमचो धर्म वाडत गेलो. सायबीण मायन आपलें दर्शन दितल्या सगल्या जाग्यांचेर एकूच संदेश दिला, मागणें करात. एक तेर्साचें मागणें करूंक आमकां 20 मिनूत पुरो. आमच्यान तेर्साचो एकान एक खूण सुटावो करून म्हणूंक जाता. खंयच्याय वेळार खंयच्याय जाग्यार तेर्साचें मागणें करूंक कसलीच आडखळ ना. तेर्साच्या मागण्यांतल्यान सायबीण मायच्या आदारान आमी जेजू सोरशी पावोवंक आमकां कुरपा मेळटा. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कुरपा दी. सोमया जेजू क्रिस्ता, बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बाराबोर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळोसर खुशाल राव, बरवाशान राव.